सिक्सन रावले म्हापसा विकास आघाडीचे उमेदवार प्रोफेसर डॉक्टर वृषाली मांद्रेकर माझ्या ह्या वॉर्डाच्या सगळ्यांच्या पाठिंब्या खातीर हांव हांगा ह्या वॉर्डान उबे रावले आसा. खरें म्हटल्यार हांव डॉक्टर म्हटल्यार PhD होल्डर गोवा युनिवर्सिटीन गेली 30 वर्सां हांव काम करतां एज अ प्रोफेसर म्हणून. आणि प्रोफेसरा शिवाय माझ्या कडेन डीनशिपूय आसा, तिवूय हांव सांबाळटा सध्या. सो अशा तरेन म्हाजो थंयसर काम चललेलेंच आसा. आतां थंयचें चड उलयनासतना म्हाका ह्या आमच्या वॉर्डा खातीर जें कितें करपाचें आसा तेच्या बद्दल उलयतां. गेले 10 दीस जो आमचो प्रचार चललेलो आसा तितून फॉर्म भरच्या पयलीं आनी फॉर्म भरल्या नंतरूय जो प्रचार चललेलो आसा तितून म्हाका अशें दिसून येयलां की म्हापसा विकास आघाडीचे हांव उमेदवार आसल्या कारणान मूळ रुपान जो BJP पाठिंबो आसा लोकांचो तो म्हाका मेळटात. त्या शिवाय हांव एक मनीस म्हणून हांगा लोकांचे बऱ्या तरेन म्हाका पाठिंबो मेळटा असो म्हाका दिसलेलो आसा. सगळीं वचत थंय म्हणटा की तूं आनीक येवपाची गरज ना गो, आमकां पावलें, तूं येयलें एकदां तें पुरो जालें. पूण तरी आसतना आमी 2-3-4 लोकां कडेन आतां गेल्लीं आसा, मॅनिफेस्टो घेवन वयता, कार्डां घेवन वयता, आमच्या म्हाजी जी निशाणी आसा बावली ती घेवन वयता. तेन्ना लोकांची एक मायेन विचारपूस आनी ना गो कितें तरी बदल जावपाक जाय, त्या खातीर तूं रावलें तें बरें जालें अशा तरेची जी उतरां आसा ती म्हाका तेंचे म्हाज्या भितरलो आत्मविश्वास आनी म्हाज्या भितरलो जो कॉन्फिडन्स आसा तो जागो करपाक मदत करतात. हांगा जी कितें कामां उरल्यान एक्स काउन्सिलरा कडल्यान उरल्यान ती पुराय करपाचो विचार पयलीं करपाक जाय. मुख्यतः आमचो जो गणेशपुरीचो ग्राउंड आसा आनी तेच्या भोंवती जे पावसांतलें उदक साठवता आनी तें उदक साठवल्या कारणान लोकांच्या घरांनी उदक पावता, तें उदक खंय तरी आमकां तेचो निचरो करून दिवपाक जाय, तें व्हांवून सारकें वचपाक जाय. ही पयली एक मूळ जी समस्या आसा ती जावंक ना अजून पासून, ती पुराय करपाचो एक निर्धार घेवन आसा. म्हापसा विकास आघाडी म्हाका सदांच मदत करतली हें आश्वासन तेंच्यांनी दिल्लेंच आसा. आफ्टर ऑल इट्स अ पॉलिटिक्स, मदत मेळटलीच ह्या आशेचेर हांव तेंच्या बरोबर उबें आसा. आज खुबश्यो अश्यो योजना आसा ज्यो जावना, ह्या वाठारानूय जावना, सकयलो डांगी कॉलनीचो जो आमकां वाठार मेळटा तितूनय जावना. त्यो योजना आमी मॅनिफेस्टोन घातलेल्यो आसा, पूण मॅनिफेस्टोन घालतना एक विचार जो आमच्या फाटल्यान आसा की हें बेश्टें आश्वासन न्हय तर ह्या आश्वासनाची पुर्तताय जावपाक जाय. आनी ही पुर्तताय जर जावपाक जाय जाल्यार आमकां काम करपाक जाय. आनी काम हांव एकलें करचें ना, काम तुमी सगळीं म्हाज्या बरोबर रावून करतलीं, कित्याक हें एकल्याचें काम न्हय. जेन्ना आमी म्हणटा की ही योजना मार्गी लावपा खातीर मुन्सिपाल्टीचो जो फंड्स आसा तो केन्नाय उणो पडटा, अशा वेळार दुसऱ्या लोकांच्या जे वेलविशर्स आसात तेंच्या आधारान ही कामांची पुर्तताय करूं येता. आनी त्या खातीरूय खुबशे प्रयत्न जाल्ले आसात. येतानाच जी वाटेर गणेशपुरीन भितर सरल्या उपरांत जी घाण दिसता थंयसर आमी एक गार्डन या आमी अशें म्हणू येता की जे आमचे जाणटे मनीस आसात तेंच्या खातीर एक खंयसरूच बसपाक सुद्दां पार्क ना. लोक हांव पळयता चलताना की ते रस्त्या वयल्यान चलतात आनी खंयच्या तरी कोणाच्या तरी दारान जे सोपे घातलेले आसा तेचेर वचून बसता. म्हणजे आमच्या जाणट्यांक सुद्दां एक जागो खंयचो तरी जाय ज्या जाग्यार ते एकठांय जावंक शकता, आपल्या मनांतले हितगूज ते दुसऱ्या मेरेन पावोवंक शकता, आपल्या मित्रा बरोबर रावून मैत्रिणी बरोबर रावून ते आपली जी कितें व्यथा आसा ती मांडूंक शकता, अशा तरेचो एक जागो खंयसर तरी तेंकां जाय. आनी तेच्या खातीर आमी पयलींच उलयल्लें आसा. म्हाका दिसता की हिवूय जातली पुर्तता. त्या भायर एक ग्रावंड म्हणजे आमचें गार्डन कशें आसलें, एक मंगेश आजगांवकर म्हणटा तेंच्या फुडल्या वटेन पिळणकर बी आसा त्या लेनीन, तें गार्डन सामकें मोडकळी केल्लें आसा, तेवूय पूर्ण करपाची आमकां गरज आसा. डांगी कॉलनीन जें व्हांवता म्हणजे भोंवताना आमकां खरेंच त्रास जातालो आनी ते लोक कशे रावतात ते हांव नोकळी. जे म्हणजे त्या उदकाची एक घाण अशी जी येता ती घाण खंय तरी तेचेर वयर स्लॅब घालून नाल्यार कितें तरी RCC हें आसा तें घालून ती बंद करपाची गरज आसा. आनी त्या लोकांक तेच्यांतल्यान मुक्ती मेळपाक जाय अशें म्हाका दिसता. उदकाची तर आसात सगळी कडेन, गोंयभर उदका खातीर लोक मातशे तानिल्ले आसात. ती तान तेंची भागोवपाचो एक प्रयत्न आसतलोच. अशा तरेन खुबशे जी विकास कामां आसा पयलींच्या एक्स काउन्सिलरांनी केल्ली विकास कामां म्हटल्यार आमचे येतनाचो फुटपाथ एक रेडी जाता, तो फुटपाथ रेडी करपाक प्रयत्न करपाक जाय.
त्या शिवाय रस्ते भितरले भितरले जे पुराय जावना ते रस्ते पूर्ण करपाक जाय. युथा खातीरूय ग्रावंड आमचो जो आसा तो बरे तरेन सुविधांचो करून म्हणजे सोयी सुविधा तितून ग्रावंडान आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता. ग्रावंडार गेल्या उपरांत त्यो पुराय करपाक जाय. वॉकवे जावपाचो गरज आसा जो ग्रावंडा भायल्यान एक वॉक येवपाक करपाचो आसा तो. आनी त्याच्या खातीर एक सोलर जे एल्युमिनेशन म्हणटा आमी म्हणजे पथदीप जे आसतात ते सुर्याच्या उश्णतेर पेटपाचो विकास जातलो अशें म्हाका मनातल्यान दिसता. आनी त्या खातीर तुमच्या फक्त एका मताची गरज आसा आनी तें मत तुमी म्हाका दितलें आनी भरघोस मतांनी हांव निवडून येतलें हेची म्हाका खात्री हांव बाळगतां. कित्याक गेल्ल्या दारान म्हाका केन्नाच असो एक शब्द येवना तूं गो कित्याक उबें रावलें हो शब्द म्हाका आयकूंक मेळूंना. आगो तूं एकदां येयलें पुरो जालें परत परत कित्याक येता परत परत तूं येवं नाका आमकां तूं पावलें अशा तरेचीं जीं उतरां आसा तीं मनांतल्यान काळजांत हांवन तेंची उतरां येयल्लीं आसा. आनी हें काळजांतलें मत जें आसा तेंचें तें कागदार हाडपाची गरज आसा आनी हें कागदार तें हाडटलें आनी ह्या कोविडाच्या काळांत तें म्हाका मदत करतलें. पयरची एक रॅली आसली ती आमची जावंक शकली ना कित्याक तर आमी कोविडाचे जे 144 कलम आसा त्याच्या खातीर ते करूंक शकले ना. पूण म्हाका दिसता आतां त्या रॅलीची गरज ना. आमी लोकांनी निर्धार केल्लो आसतलो आतां मेरेन ज्या तरेन उमेदवार रावल्ले आसा तांकां पळोवन आनी ते लोक भरघोस मतांनी म्हाका निवडून दितले ही आशा बाळगून तुमच्या विकास कामा खातीर हांव जाता तितलो वेळ तुमकां दितलें हें आश्वासन दिता आनी म्हाजी दोन उतरां हांगा सोंपयता.